तो काय तर ती असा अशी भागीदारी दिसना बाकीचे आता प्रश्न सांगता विचारतात ते क्लिअर जाते त्यांना काय ना त्यांना म्हणजे अनेक आमची भाषेकडे एक कोण असे येतात कधी उत्साही झाले एक्झाम 15-20 सुद्धा पावसात एक वर्सा उरलेले एक वर्साचेर ते काणयो सांगता ह्या एक वर्साचे 2000 जेन्ना उदक कमी जालें त्या वर्साचे तुम्ही एक वर्साचो जे उदकाचो शॉर्टेजाचेर एका व्हडलो प्रोजेक्टाचो प्रपोजल सांगनाका हांगा इतल्या वर्सां एक्स्ट्रा पावस पडला पळय त्याचे तुम्ही काय प्रपोजल करना तुम्ही आनी सेकंडली म्हाका एक सांगा तुम्ही वॉटर कित्याक पळोवंक गेले एक पंच सोडलेले आनी गोल दिसला म्हाका होतो आता बसलेली मुखार सीट पॉझिटिव्ह सगळ्या पयली फर्स्ट सीट घेतली हांगा आनी कित्याक पळोवन गेली आनी एक आसा भाऊ एक आसा 2 पंच आसा हांगा बाकीची जी सरपंच आसलेली जो लोकलचो पंच आसलेलो जो प्रपोजल जो मनीस सांगतालो हांगा हो बंधाऱ्याचो काय केले कित्याक कित्याक गेले हे पंचायत मंडळ पळय कित्याक सांगण्याच्या सळवणकरी किनारपट्टी दोन्ही साईडच्या किनारपट्टीनी जितली देवळां आसात तितली आणि कितली लोकांनी कुळागर आसात फाटव्यासां आसात हेजेर तुम्ही अभ्यास केला जाल्यार तुम्ही आता कोपून जाया आणि तितून उदक तुम्ही एक गमलोवाची मिनिस्टर आसलो तोखणाय केल्ली की तेणी हे प्रोजेक्टा खातीर खूब त्रास घेतले म्हणून ते तेका स्टेजाचेर पळोवन आमकां दिसून येयला कित्याक तेणी आकृती केली तो ऑर्डर केलेली आसा तेन्ना आमकां दिसून येता तेणी खूब आसा ते वर्सांचो फोन आसा तुम्ही केन्ना हेजे पयलीं प्रेझेंटेशन दाखयलां पळय मिनिस्टरान सुभाष शिरोडकरान ऑन द फ्लोर ऑफ द असेंब्ली तेणी सांगलां की प्रेझेंटेशन हेजे पयलीं जालां म्हणून जाल्यार आमचे मिनिट्स केन्ना जाला खंयच्या म्हयन्यात जाला खंयच्या वर्सा जाला आनी कोणी केला हे मातशें आमकां क्लियर करचें कित्याक वोटींग कोण भरलो आयज क्लियर जावनी सगळे लोकां आमकां क्लियर जावनी घेवना जाल्यार सगळे ऑन मिडिया तुमी सांगा की प्रेझेंटेशन घेतलां म्हणून घेतलां जाल्यार आमचें सगळें एज ए ऑफिसर हांगा बशिल्ल्यान तुमकां केन्ना प्रेसिडेंट दाखोवना हांव एक्सेप्ट करता पूण जर मिनिस्टरान जर तुमकां सांगलेलें आसा की दाखयलें आसा कदाचित तेंच्या लेवलाचेर तेंच्या पद्दतीन अशें कशें केल्लें आसा तें हांव सांगूंक शकना अशें कशें मिनिट्स आसा तुज्या प्रश्नाचें उत्तर दिलें की आमी कोणीच दिल्लें ना अशें न्हू मागीर आयज प्रेझेंटेशन आमी कितें मानून जर तुमगेलें मिनिट्स बी ना आयज कितें मानूं तुम्ही दाखयला काय ना इतलें सांगा आमी हांगा आशिल्ल्या मिनिस्टर एकट्यानं दिले काय तुम्ही आशिल्ले ऑफिसर सगळे ना आम्ही सांगपाक शाळे कडेन आयले ते ऑफिसर आयले गदामी सर आसलो प्लस सांगला 20 जाणां सर आसलो 20 जाणां येला 20 जाणांचो एक ते म्हाका खबर ना गणेश सर मिनिस्टर वोटिंग म्हणल्यार मिनिस्टर वोटिंग हांगा वोटिंग म्हणना मिनिस्टर दाखयलां म्हाकाय खबर आसा पण आमचो जेन्ना हे सगळे डिजायन जाता तेन्ना प्रमोद बदामी म्हणून चीफ इंजिनियर आशिल्लो तो गेल्या मे म्हयन्याक रिटायर जालो रायकर म्हणून एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर आशिल्लो तो गेल्या 4 महिने पयलीं रिटायर जालो तेच्या जाग्यार आज तिरसर येयल्लो आसा आनी पयलींसून आसा तो हांगा आमचो शांताराम पयलींसून आसा आनी म्हाजे कडेन चार्ज जाल्यार नोव्हेंबराक एससी म्हणून हांवें तो एडिशनल चार्ज घेतलेले आसा हांव येवन गेला पूण प्रेझेंटेशन पूण ते रिकॉर्ड्स आसपाक ना तुमच्या 2 वर्स पयलीं दाखयल्या वर्सा रिकॉर्ड्स आसपाक जाय न्हू ते 20 जाण कोण ते सांगा पळय आमकां 5000 आमगेले सावड्या कुडचड्या मतदारसंघात जवळ जवळ 50-60 लोक आसा 20 जाणांक गेले ते फायनल ताका खबर 20 जाण आसतले ऑफिशियली कदाचित दाखयले आसतना ऑफिशियल रिकॉर्डार काम चलना ऑफिशियल रिकॉर्डार काम चलना पर्सनल लेवलाचेर दाखयले आसूं शकता
म्हणल्यार तेणी आतां एग्री केला की तेणी ऑफिशियल दाखयला ते कोणाक खंय कशें सेटिंग केला काय कितें केला तें आमकां खबर ना म्हणल्यार आमी सांगपाचें हें सेटिंग म्हणून जालें एक क्लियर जालें बॉटम लेवल आसा त्या लेवलाक आसतलें उलट आनी एक्सेस एरिया वाडटली तुम्ही म्हाका सांग जी न्हंय आसा ही न्हंय हो टायडल इफेक्ट आसा जेन्ना ही न्हंय आडयतले जाल्यार तेजो जी इकोसिस्टम आसा तितून नुस्तीं आसा तितून फ्लोरा फावना आसा हेंकां कितें इफेक्ट जाता हेची स्टडी केल्या आसा तुमचे कडेन आसा जाल्यार हय एक्सप्लेनेशन नाका आसा काय ना इतलें क्वेश्चन सांग आमकां आमकां ते करपाचें हांगा कारण कित्याक म्हळ्यार नुस्तीं जाल्यार बरो ही रिवर ना नुस्तें मारपाचें कित्याक जे जाग्यार हांव एग्री जाता काही प्रमाणे इकोसिस्टम आसतली बरें बांदता तू घराची उलय नाका आमची न्हंयची उलय ते गाडी सांगता का तू गाडी सांगपाक नाका तू इकोसिस्टम आमची कशी डिस्टर्ब करपाक शकता तशीच हांगा काही प्रमाणे आसतली जाल्यार तू करनाका आसतली जाल्यार तू करनाका तू पयलीं स्टडी नाका काही प्रमाणात तू एक्सपर्ट तू न्हंयचा एक्सपर्ट काही प्रमाणात म्हाका सांगता तू काही प्रमाणात म्हाका सांगता तू काही हांव म्हणटा फुल डिस्टर्ब करता तू काही प्रमाणात म्हणटा तू एक्सपर्ट तू काही सांगता ते नाका म्हाका तू एक्सपर्ट न्हंयचो स्टडी केलो काय म्हाका सांगता काही प्रमाणात तू हांगा बसून काही प्रमाणात मागीर एक क्वेश्चन आसा सेकंड एक क्वेश्चन आसा तुम्ही आतां सगळे लिगल हे ते सगळे आसा म्हणटा आमी ऑगस्टाच्यान तुमकां कितले आयडिया केल्या आनी तेजी तुमी कितली रिप्लाय दिला आनी कितें दिला ते मातशें क्लियर करा तुम्ही जे आमकां आयडिया दिला की आमचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट आसा सगळे घेवन येयला आमी तुमचे कडेन जे मेन आशिल्ले ते तुमी आजून आमकां डॉक्युमेंट्स कित्याक दिले ते मातशें सांगा तुम्ही ईद ऐका मातशें ईद मार्क केला सी एनजी परवरी तो दितलो म्हणून पूण आजून पर्यंत कित्याक दिला तुम्ही यांचे मागला पळय डिव्हिजन आमच्या डिव्हिजनात केला जे टीएस आसता ते सिक्युअर दितात ते आमी तेका ट्रान्सफर केलं ते आयज बरें कित्याक मेळना आमकां तेजेर स्टडी करपाक जाय आशिल्लें मागीर हें प्रेजेंटेशन जावपाक जाय आशिल्लें आतां हाडला म्हाका दिसता तुका लेटर केला कोणी केला येवन जी ऑप्शन आसा कोणी आमकां लेटर दिला आमकां ऑगस्टा लागलो ना ऑगस्टा आयडिया घालपाक लागलो आमकां 6 डॉक्युमेंट तुमकां मेळना तुमकां जाय जाल्यार दाखयता आमी फायलीचे आमकां तेजेर स्टडी करपाक जाय आशिल्लें आनी मागीर तुमी हें प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय आशिल्लें लेटर कितें आसा तें दिता केन्ना लेटर दिता केन्ना तुमी प्रेजेंटेशन कशें करता तुमचे डॉक्युमेंट जर आसा घेवपाचें आसा जाल्यार म्हणजे 8 दिसां घेवं शकता 8 दिसां घेवं केन्ना जाता पयलीं करपाक जाय आशिल्लें पयलीं दिवपाक जाय आशिल्लें मागीर प्रेजेंटेशन दिवपाक जाय अनेकदा कशें आसा मोठो प्रोजेक्ट आशिल्ल्या कारणान ताजो तेजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रोच काय टीएस आसता ते तेजे डॉक्युमेंटेशन हे आमच्या सेंट्रल ऑफिसाक आसता आमकां खबर ना तुमकां 2 वर्स टायम दिला आमी 2 वर्सां 2 वर्सां तुमकां ते आजून तुमचे पेपर रेडी जायना सर्वे नंबर एक आसा तितून एक इलिगल भाटो मारलो तेणी सांगलेलें की आमी ह्या म्हयन्यात 2 तारखेक हो भाटो पुरयता म्हणून ते एग्री जाले की तो भाटो इलिगल म्हणून आनी ते पुरयता म्हणून पूण आजून पर्यंत 3 डेट तेंका पळय भाटो पुरयला हे लेटर डब्ल्यूआरचे हे डब्ल्यूआरचे लेटर केन्ना पुरयता सांग केन्ना पुरयता सांग आमकां केन्ना पुरयता तुवें दिला मरे कालो तुवें दिला मरे तुवें दिला मरे मागीर केन्ना पुरयता ही विचार
म्हैसाळ डॅम ड्राय जालो आणि विलेजीस लायक सावड्डे धडे उदकाचो शॉर्टेज जालो सारकें न्ही नाल्यार परत प्ले करून पळोवया व्हिडिओ आसा काय ना तितून तशें मेन्शन केल्लें आम्ही तुम्ही क्लिअरली सांगला 2022 परत लाया लोकांक दाखया कळपा बरें तुम्ही 2022 सांगला की म्हैसाळ डॅम ड्राय जालो उदकाचो शॉर्टेज जालो आणि विलेजीस लायक सावड्डे आणि गडे हांकां उदकाचो शॉर्टेज जालो तुम्ही आत्तां म्हाजे कडेन येया जो म्हैसाळ डॅमाची पायपलायन ऑन करा एक थेंबो सुद्दां जर सावड्ड्या येयलो तुजो न्हू जाल्यार हांव तुका चॅलेंज करता हांव एग्री आसा कारण आमी खंयच्या मागीर तुवें तुज्या ऑफिशियल सायटीचेर तेजेर कशें मेन्शन केलें की सावड्ड्या आनी गड्या उदकाचो शॉर्टेज जाला दिस इज फेक फॉल्स इन्फॉर्मेशन तुम्ही प्रोवाइड करतात लोकांक आनी मिसगायड करतात तुमच्या ऑफिशियल सायटीचेर सावड्डे धडे येयले कशे ते पयलीं क्लियर करा आमकां उदकाचो लायफ टायम आयज पर्यंत एक दीस सुद्दां उदकाचो शॉर्टेज ना आमकां सप्लाय येता सावले डॅमाची जाल्यार आमकां म्हापा डॅमाच्या उदक शॉर्टेज जाता आमकां इफेक्ट जालो हे तुमी कशें मेन्शन केलें हांगा बरोबर आसा की पंचवाड्याच्यान हांगा काही सुद्दां आयज केल्या तरी कांयच आनी थेंबो सुद्दां तुमकां तुमी कशें मेन्शन केलें आता आमी त्या सायड ज्यो आसा जेन्ना 22 जेन्ना ड्राय जाले तेन्ना पंचवाडी ड्राय जाल्या उपरांत पंचवाडी आमी तेजे सरावंडींग घातले पंचवाडी गांव आनी तेजे सरावंडींग जे गांव आसा थंय शॉर्टेजा तुमी शिरोडा आसतलो की त्या जाग्यार वता तेंकां हेजेर मेन्शन केला ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय टू द विलेज ऑफ शिरोडा बोरिंग सावंडा एक्सपर्ट ना तुम्ही येयला कारण हांगा ड्रिंकिंग वॉटर जेन्ना आमी सप्लाय करता ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुझी न्हू ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय करपाचें काम तुझी न्हू तें पीडब्ल्यूडीचें काम तुझी न्हू तुझें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो तुझें काम वॉटर रिसोर्सीस सांबाळपाचो तू डिस्ट्रॉय करता तू डिस्ट्रॉय करता तू डिस्ट्रॉय करता वॉटर सप्लाय करपाचें तुझें काम वॉटर सप्लाय करपाचें तुका तुझे कागद तुका खंयच्यान येयला ते कागद आमचो वॉटराचो तुका रिक्वायरमेंट खंयच्यान येयला पीडब्ल्यूडीचें कागद आतां दाखय ते दाखय मरे खंयच्यान येयला तुका प्रपोजल पळय ते दाखय लोकांक दाखय जाल्यार तेच रॉ वॉटर तुका प्रपोजल खंयच्यान येयला ते दाखय जेन्ना परत हांगा भितर सरलो तेणी काही क्षण म्हाका आतां बसले कडेन हांव खंय बसता काय हांव पाकिस्ताना वयच्यान आमी भारताची बॉर्डर घालून आमी पाकिस्ताना गेली अशी एक आमकां भावना निर्माण जाली आतां हांव हेजेर काय म्हणा हेजेर आतां हांव कितें म्हणून हेजेर आनंद व्यक्त करून निशेध व्यक्त करून काय आनी कितें वायट दिसलें म्हणून कांय सांगना ती तुमी ठरया तेजेर हांव काय व्यक्त करना हांव उलयता ते घेतो जाल्यार म्हाका एक सांगात आज जे प्रेझेंटेशन दाखयतात सरकार आमचे पुलीस आमचे तुम्ही सरकारी अधिकारी आसता ते सगळे आमचे संस्था सगळे आमचे एक घरकुल आमी जाल्यार आज हो भेदभाव तुम्ही एक निर्माण केलो पोलीस भितर सरतना आनी आतां हे प्रेझेंटेशन दाखयतात तेन्ना तुमी हेजेर कितें आसा तुमी कितें सांगतात आनी आमकां हेजे मदीं जो विश्वास आसा भेदभाव विश्वास आसा हेका म्हत्व आसा तेन्ना सुरवातेन तुमी अशी केली जाल्यार आतां तुमगेले हेजेर आमी कितले पर्यंत विश्वास दवरपाचो हे एक प्रतिश्ठीत उबो जाले कडेन आसा तेन्ना हे तुमी वायट घेनाका तेन्ना म्हाका जाल्यार दिसता आमचे लोक आसा ते प्रश्न करतलो तुमकां सुरळीत पळय सांगता सुरळीत शांतपणान सगळे प्रश्न करतलो तेंकां तेन्ना तुमी तेंकां शांतपणान उत्तर दिया ही आयडियोलॉजी बाय नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ आयडियोलॉजी ही तुगे स्टडी न्हू हा ती सांगता खंय ती केन्ना केल्या खंयचो आसा मागीर ते दाखय डॉक्युमेंट आसा मरे आमी कितें घेवन येयला सर तुमी कितें घेवन येयला तुमचे कडेन कांय डॉक्युमेंट ना कसलो प्रोजेक्ट करता तुमी तुमी ते कसलो फटो ते तुमचे बोर्ड आसा कोणी परमिशन दिली तुमकां तुम्ही कोणी परमिशन दिलें तुम्ही हांगा फटोवपा येयला आनी काय टायमपास हो टायमपास करपा येयला प्रोजेक्टाचा तुमी म्हाका एक सांग तुमी जी 22 जी स्टडी केली आनी ते उदका शॉर्टेज म्हणून तुमी आयज भायर वता तेजी नंतर ती स्टडी कितें आसा आयज एक मिनीट आयचो
आयज तो वॉटर लेवल पैसा डेमाचो कितलो आसा आयज सांग म्हाका कितलो आसा सांग वॉटर लेवल सांग हांव आनी कोणी उलयना खबर ना तुगेल्या डिपार्टमेंटान तुका खबर ना कसलो वॉटर शॉर्टेज म्हणटा रे तुका वॉटर लेवल कितलो आसा तो सगळो तुगे डेमाचो तूं वॉटर शॉर्टेज म्हणटा हांव तुका तो आयची डेटीन पैसा डेमाचो वॉटर स्टोरेज आसा 60% वो 60% तूं 3 महिने काबार करपाक शकता कापासता तुका आतां कापासता 3 महिने काबार करून येयला हय रे तुका तो स्पेसिफिक ना आयचो स्टोरेज कितलो आयज स्टोरेज आसा 7% स्टोरेज आसा पैसा डेमाचो हो तूं आतां पावस येवची पयलीं बिफोर मॉन्सून सिजन हो तूं काबार करपाक शकता तूं 15 एमएलए तो आम्ही आमचे कशें आसता जेन्ना डॅम आमी वापरता तेन्ना फुडल्या 2-3 महिन्याची स्टोरेज उरपाक जाय हय रे अरे 2-3 महिन्याची स्टोरेज आतां इतली वर्सां तुवें 2022 एकूच वर्स स्टोरेज जालो पावसा प्रमाणे पावसा सोड रे पावसा सोड तुका शॉर्टेज इतली वर्सां लायफ टायम इतले जाले एकूच 2023 शॉर्टेज जालो तुका त्याची केन्ना जालो ना आनी आयज 60% आसा उदक स्टोरेज पैसा डेमाची जाल्यार ती तूं 2 म्हयन्यांत काबार करपाक शकता लोकांक प्रेझेंटेशन दिवपा आयिल्ले बंधारो नाका ताका कितें जालें आयज जो निराबाग बॅरेज जो आशिल्लो त्या बॅरेजाच्या प्रेझेंटेशन दिसताना आमी आयिल्ले सगळे ऑफिसर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे आमच्या ठरलेल्या प्रमाणे जी पीपीटी आमी फायनल केल्ली ती पीपीटी आयज आमी हांगा दाखयली आणि लोकांक पुराय गोंयचो जो वॉटर डिमांड आसा वॉटर रिक्वायरमेंट आसा आयच्या स्टेजीचें जें पोझिशन आसा आनी ज्या तरेन गोंयचो डिमांड वाडत आसा आनी येणाऱ्या 5 वर्सांक 10 वर्सांक 20 वर्सांक किंवा 2047 पर्यंत जो डिमांड आसा जो आमी जो अभ्यास केल्लो आसा तो जो सगळो वेवस्थीतपणे आमी तांकां एक्सप्लेन केल्ले आसा पीपीटीच्या माध्यमांतल्यान हांगा जे बॅरेज येतले ताजो इम्पॅक्ट आसतलो ताजो उदक जें आमी खंय दितले कशें दितले आनी आयज 30 एमएलए वयल्यान फुडें लागणार 60 एमएलए ह्या बॅरेजांतल्यान काडपाचें आहा तो वेवस्थीत आमी तांकां एक्सप्लेन केल्लो आसा आनी हें केले नंतर तेंचे जे कितें क्वेरीज आसा तांचे जे कितें प्रस्न आशिल्ले तेंचे प्रस्न जे बॅरेजा संदर्भांतल्यान आशिल्ले आमी प्रस्नांचे आन्सर केल्ले आसा तांकां तेच्या बद्दल उत्तर दिल्लें आसा काही तेंचे प्रश्न आशिल्ले ते बियोंड द बॅरेज आशिल्ले बाकीच्या एरियांत आशिल्ले ताका लागून हो वेळ न्ही किंवा हो असो ह्या वेळार आमी तांकां आन्सर करूंक शकले ना पूण परत जर तशें कितें आसत तर त्या प्रोजेक्टा संदर्भांत वेगळे इश्यू आसता हे पब्लीक आशिल्ले कारणान टॅक्निकल पॉयंटाचेर आशिल्ले कारणान तांकां आमी वेगळे वेवस्थीत दिवंक शकले ना पूण बॅरेज जावप ना जावप हें तेणी ठरोवपाचें आसा आमचें काम आशिल्लें एज अ ऑफिसर हे बॅरेज कित्याक गरज आसा आनी गोंयची कितें नीड आसा ही तेंच्या पर्यंत पावोवपाची ती आमी आयज केल्ली आसा पुराय केल्ली आसा फुडलें डिसिजन हें सरकाराचें आसा सरकारा पर्यंत आयचे जी कितें मिटींग जाली आयचे जे कितें आमी मिनिट्स काडिल्ले आसा त्यो आमी पावयतले आनी अकॉर्डिंगली तेजें बॅरेज फुडलें जें कितें डिसिजन आसा बॅरेजाचें तें ठरलें वतलें सर एक्झॅक्ट बंधारो जो येतालो तो कितले अमावंट कितले क्रोड तेजेर स्पेंड जावपाक हे बंधाऱ्याचेर जशें जालें 220 कोटीचो हो प्रोजेक्ट आसा हातूंत बॅरेज हें 120 कोटीचें आसा 2 पायपलायन हे 2 एजन्सीक दिल्ले आसा त्यो 45 करोडाचे आसा अशा प्रकारचो टोटल 220 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा इन्क्लुडींग 80% जीएसटी आणि बाकीचे कंटिजन्सीज म्हाका एक सांग पयलीं हो इनिशियली आमी 30 एमएलडी प्रोजेक्ट आतां उदक काडटले पूण ओवरऑल ताजो डिझायन आसा फुडली 20-30 वर्सां कन्सिडर करून आमी हो 60 एमएलडी पर्यंत वाडोवंक शकतले ताका लागून आतांच तेजें पंपाचें प्रोविजन आमी केल्लें आसा आनी त्या भायर पायपलायन जी लागतली 60 एमएलडी करपाक ती आतांच प्रोविजन आमी केल्लें आसा तेणी टेक्निकल क्वेश्चन विचारलेले पळय तुमची तयारी नासलेली प्रश्न हे बॅरेजाच्या भायर आशिल्ले आयच्या विशयाच्या ह्या सब्जेक्टाच्या भायर आशिल्ले ताका लागून तशा पद्दतीचें उत्तर आमी ह्या स्टेजीर आयज दिवप आनी सगळें कॉम्प्लिकेशन वाडप ताका लागून सगळें उत्तर आमी दिवंक शकता पयलीं खंय तरी प्रेझेंटेशन एक खंय तरी भायर सरिल्ले निलेश काब्राल आनी आतां पयलीं प्रेझेंटेशन काही प्रमाणात काही ठिकाणी दाखयल्लें आसतलें कारण त्या वेळाचो बदामी म्हणून चीफ इंजिनियर आशिल्लो ते ऑफिशियली अशा प्रकारचे डिमांड करून नाशिल्लें ताका लागून ऑफिशियली आमी कोणीच नाशिल्ले किंवा आशिल्ले सुद्दां आसत जाल्यार काही प्रमाणात ते मिनिस्टर आसत ऑनरेबल मिनिस्टर आसतलो किंवा लोकल एमएलए आसतात तांच्या खातीर आमी जे सांगपाचें आमची मेसेज दिवपाची आसा आतां इतले पद्दतीन प्रेझेंटेशन जाल्लें आसूं शकता आनी ते
आता तुम्ही लोकांचे सगळे आयकून घेतलेले आसा ग्रीवेन्सीस. आता तुमकां कितें दिसता एक ऑफिशियल ते WRD डिपार्टमेंटाचे बंधारो जावपा जाय वा नाका? आता आमचे जशें हांगा तांचेर हांवें म्हटलें म्हाज्या उदर स्पिचेक म्हटलेलें आसा की तांचेर हें सगळें संकट आयलां. जर तांचेर हें बंधारो बॅरेज बांदता म्हणून संकट आयलां जाल्यार हे जे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचे रिस्पॉन्सिबल ऑफिसर म्हणून आमचेर महासंकट आसा की हे लोकांक येणाऱ्या काळात 5 वर्सां 10 वर्सांत हे रॉ वॉटर आमी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाक दिता तांचो डिमांड जसो आमचे कडेन येता तो कसो आमी दिवप हे आमकांय एका प्रकारचें चॅलेंज आसा ती हांव महासंकट म्हणना तरी आसतना एक आमकां चॅलेंज आसा आनी चॅलेंज हे डिमांड जर पूर्ण करतलो जाल्यार खंय ना खंय तरी आमकां जशें बॅरेज हांगा आमी हाडले तशा प्रकारचे काही आमचे मोजक्योच रिवर आसा आमचे 9 रिवर आसा तातूंतले काही रिवरां कांयच करूंक शकना आनी मेजर जो आसा जुवारी बेसीन आसतले किंवा म्हादई बेसीन आसतले हांगा काही प्रोजेक्ट आमी काडूंक शकता आनी फुडलो येणाऱ्या काळांतलो फ्युचरांतलो डिमांड जशें हांवें म्हटलां की स्वातंत्र्य जाल्या नंतर 7.5 MLDच डिमांड आशिल्लो तो दितालो आनी आयज सबंद गोंयच्या 750 वयर MLD सगळ्या हितूंतल्यान आमी रॉ वॉटर दिता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट 100% वेळ ठरवना काही प्रमाणात काही आशिल्ले हांगा जे तरेन ते विचारताले तो विशय कदाचित तुमगेल्याच रिलेटेड विचारलेले एक आसा ते अशें विचारताले की आमी ते आमचे कडल्यान उतरां जी घेवपाक जाय आशिल्ले ते घेवपाक सोदिनाशिल्ले म्हणजे प्रश्न विचारीत रावलो उतरां आमची अपेक्षा आशिल्ली आमकां दिवपाची आशिल्ली लास्ट आता जे प्रेजेंटेशन जालें ताजे आन्सर जे विलेजर्सांक केन्ना मेळटले कितें दिसांनी? आता प्रेझेंटेशन जालें आनी ताणें जे कितें मिनिट्स आमगे हांवें बरोवन काडिल्ले आसा आमचें काम इतलेंच आसता की हें सरकारा पर्यंत पावोवपाचें फुडें व्हरपाचें आमच्या डिपार्टमेंटांतल्यान जें कितें प्रोसिजर फुडलें आसा तें आमी घेतलें ताजो निर्णय फुडें सरकार कितल्या दिसांनी मेळटलो? हें हांव आयज सांगूंक शकना तुमी तांकां डेडलायन मंगळार म्हणल्यार दिल्ली आनी डेटा म्हाका दिले आसा कदाचित आमी फाल्यां ताजो रिपोर्ट धाडल्या नंतर सोमार पर्यंत कदाचित सोमाराक जर डिसिजन जाता सोमाराक जावं शकता किंवा मंगळारा जावं शकता किंवा सरकार आपल्या पद्दतीन ते कशें दिवपाक ते तेव्हा दितले. आता ऑलरेडी हेचेर काम चालू केल्लें कितलो एमावंट ऑलरेडी तुमी स्पेंड केला हेचेर? आता साधारण एक तितून आतां अशें म्हटलें की 4 एजन्सीज आमी लायिल्ली आसा कॅरेजाचें काम कांय सुरू जावना पंपावजाचें काम सुरू जाल्लें आनी पायपलायनाचें काम सुरू जाल्लें आसा आतां हें साधारण 30% पर्यंत काम आमी पायपलायनीचें कंप्लीट केल्लें आसा काही ठिकाणी ऑब्जेक्शन आसा कॉस्ट ऑलमोस्ट आसा कॉस्ट 30% म्हणल्यार तितून एक 40-50-60 कोटीचे आमी एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर 50-60 कोटी जाल्लो आसा तुमचो. आता प्रोजेक्ट खंयचो प्रोजेक्ट आसा एक आसा लोकां पर्यंत पावोवपाचें सगळ्या प्रोजेक्टांनी आमकां लोकां पर्यंत व्हरचें अशें पडना जेन्ना बॅरेज आयलें लोकांचें ऑब्जेक्शन आयलें कारण आमचो DPR केलो आमी अप्रुवल घेतलें हें अप्रुवल घेता आसतना आमकां लागता ती लोकल इलेक्टेड बॉडी आसा पंचायत लागता त्या पंचायतीची NOC आसतली बाकीचे PPT प्रेझेंटेशन पयलें आनी हो जो आतां बंधारो येता ताचो कितें सांगता WRD डिपार्टमेंटान आयज मिरामारच्या बंधाऱ्या विशयाचेर प्रेझेंटेशन दाखयलां 3 मतदारसंघाचे सांगे कुडचडे आनी सावड्डे मतदारसंघाचे लोक हे प्रेझेंटेशन पळोवपाक आयिल्ले लोकांचे विचार आयकत जाल्यार लोक उदक पिवपा खातीर उदक व्हरपाक अपोज ना ह्या जुवारी रिवर आसा ह्या जुवारी रिवराक बंधारो घालपाक अपोज आसा कित्याक ह्या बंधाऱ्यान खुबशे फुडें पूर येवपाचे जी आमची धार्मीक स्थळां देवळां आसा संगमेश्वर देवूळ सांगे उर्ची मारुती देवूळ कुडचडे आनी जे बंधारे घालतात थंय मिरामारचो गणपती विसर्जन स्थळ आसा हें सगळें लक्षांत दवरून लोकांची भाटां बेसां नुस्त्याचोय वेवसाय नुस्त्याचें पीक हें सगळें लक्षांत दवरून एनवायरमेंटाचेर तेणी WRD डिपार्टमेंटान कितें विचार केला EC खातीर कितें केलां कितें स्टेप घेतला आतां बंधाऱ्याचें प्रेझेंटेशन दाखयता आसतना ते म्हणटा हो मायनर प्रोजेक्ट हो मायनर न्ही हो मेजर प्रोजेक्ट त्या प्रमाणे लोकांनी आपले विचार मांडले उदक पंपींग करून व्हरपा लोकांचो अपोज ना उदक पिवपा व्हरपा लोकांचो अपोज ना जुवारी रिवराक बंधारे घालपा लोकांचो अपोज आसा
तुम्ही एक मंत्रिमंडळात काम केलें आयज खंय तरी लोकांचें डिसिजन तांकां WRDच्या हेंच्यांनी मिनिट्सान बरयल्लें आसा की बंधारो नाका. तुम्ही आयज इतले ते लोकां वांगडा रावले, पुलिशेन तुमकां समन्सूय काडलो की तेंच्या वांगडा आंदोलन केलें म्हणून असेंब्लीन वचून. कितें दिसता आयज तुमकां कशें दिसता की हो बंधारो स्क्रॅप जातलो इतलें? हय, स्क्रॅप जावपा जाय. सरकार डिसिजन घेवपा जाय. हे सगळे मिनिट्स पळोवन, हे सगळे लोकांचे विचार आयकून सरकारान डिसिजन घेवपा जाय की हो बंधारो जुवारी आनी जुवारी रिवर आसा, हितून हाय टायड लो टायड ह्या दोन मलाचेर ही रिवर व्हांवता. त्या प्रमाणे ह्या जुवारी रिवराचेर हो बंधारो सुटेबल ना आनी सरकारान थोडो बेगींतल्या बेगीन काडपा जाय. हो बंधारो जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करपा जाय. आनी तुमी जे पयलीं मंत्री आसतना सांगलेलें की मायनींग पिटांतल्यान उदक व्हरप, हें खंय तरी सर उदकाच आमच्या मतदारसंघात दाळवडे तालुक्यात उदकाचे रिसोर्स खूब आसा. आतां WRD डिपार्टमेंटाकय खबर आसा मायनींग पिटां सावड्डे मतदारसंघात कितले आहा. तेंचे कडेन स्टडी आहा. तेन्ना तितूंतल्यान मायनींग पिटांतल्यान हें उदक म्हैसाळ डॅमाक व्हरते. म्हैसाळ डॅम तसो पावसाच्या उदकाचेर तो डॅम आसा अवलंबून. मागीर कितें जाता, थोडे उदक तें शॉर्टेज पडटा. तेन्ना मायनींग पीट जें आसा तितूंतल्यान हें उदक व्हरून ही शॉर्टेज कवर करची म्हैसाळ डॅमाक.